नमस्कार, हांव मृदुला नायक। तर तुमकां सगळ्यांक कार्तिकी एकादशीची हार्दिक शुभेच्छा। तर आयज एकादश, कार्तिकी एकादश। तर आतां पळय न्हांवन सगळें रेडी जाला, म्हणजे आतां उसळ तितली केल्या हांवें आनी आतां म्हाका सगळी तुळशीची तयारी करपाक जाय, हळदीची। तर आतां हांव कापड न्हेसतलें, मागीर सगळें हांव तुमकां कशें शूट करपाक मेळटा पळय तशें हांव तुमकां दाखयतलें। तर भरपूर पावस सारको कंटिन्यू आतां मातसो थांबला। तर पळोवया आतां, पावस ना जाल्यार तुमकां व्हिडियो हांव काडून शूट करून दाखयतलें। तर आतां हांव बरें रेडी जाल्लें आसा। तर कापड न्हेसलें, वॉयल न्हेसलेलें। तर आतां तुळशीची सगळी हळदीची हें करपाक जाय म्हणटकीर कापड न्हेसलां। तर हें कापड हांवें शिंवल्लें आसा, तशेंच फाल्यां खातीर लग्ना खातीर एक शिंवल्लें आसा। तर तुमी पळयलें आसतलें हें म्हागेलें कापड। तुळशीक हळद लावन जाली। हळद म्हणजे नाकटां घालता आमी, रांगोळीची नाकटां घालप, तीच हळद म्हणटात तेकाच। तर ती लावन जाली आनी आतां होट भरता। तर होट भरपा खातीर हांवें कितें घेतलें तें दाखयता तुमकां। तर ही पळय फाती आनी 2 नाल्ल आनी ब्लावज पीस। तर तुळशी हळद जाली। तर आतां मेळ्या फाल्यां तुळशी लग्नाक। तर बाय।